पाहूया पुढील बातम्या. मेर्शी येथील पोर्तुगीजांनी उद्ध्वस्त केलेल्या श्री महादेव मंदिराची पुनर्बांधणी करा अशी मागणी स्थानिकांनी केली आहे. मंदिराच्या पुनरुद्धारासाठी प्रयत्नरत असलेले ॲडव्होकेट कृपा पिरणरकर यांनी प्राचार्य सुभाष वेलिंगकर यांना मंदिराच्या विद्यमान परिस्थितीबाबत माहिती दिली. जे तुम्ही दार पळताय जिनका बाय दिसता, बायचे सगळे फातर नॉर्मली लायल्ले आसा आणि हे फक्त एकूच दार जे असा त्याका एक शेप दिलेली असा, एक आकार असा बायचो. तो आकार पळोवन असे दिसता प्रायमरीली की भितर त्यांच्यानी भितर स्ट्रक्चरान त्या कितें तरी धरलेले असा. देवळाच्यो मुर्त्यो जावं देवळाचे ऑर्नामेंट्स जावं एक गुफा, प्रत्येक लोक आपापलो वेगवेगळो बिलीफ घेऊन थंयसर येता. म्हटल्यार थोडे जाणटे म्हणटा की थंयसर हांगा एक गुफा असली जी ओल्ड गोवा खंय तरी ओपन जाताली, आमी पंढरपुराक पावताले. थोडे म्हणटा ना ही गुफा ते देवळान ओपन जाताली आणि थंयच्यान भितर एक लिंक असले जावं ते काळ भैरवाचो एक ग्रूप असा कसले तरी एक आपली एक मायथोलॉजी सगळे आपापले जोडटा. मात प्रायमरीली जे लोक चित्ता लोक म्हणटा तेतून एक असं दिसून येतं की हे खऱ्यांनी हांगा देवूळ असले, कित्याक आमकां जितले लिटरली जे सोर्सीस आसा त्या सोर्सिसा प्रमाणे स्टडी करून आमकां एक कळलें आसा की मेरशेन हो एक देवूळ असले, महादेवाचे एक देवूळ असले. हेतून तीन बुकां जी आमकां एके प्रियोळकराचो बूक मागीर रुई गोम्स त्या उपरांत गांवकरीचो बूक आसा तिनूय बुकांनी मेन्शन केल्लें आसा की देवळां आसली म्हणून. तशेंच ही बांय आनी हे देवळाची जी सायट आसा ही आमी जे लेटस्ट गव्हर्मेंटान जे नोटिफिकेशन काडलें January 2023 की आमी जी देवळां आसा ती परतून बांदतले म्हणून, त्या नोटिफिकेशनाचे अंतर्गत आमी आर्कियोलॉजीक सुद्दां कळयलेले आसा की आमचें देवूळ आसा आनी तें तुमी रिबिल्ड करपाक जाय म्हणून. आनी आमी घातलेले आसा ते आर्कियोलॉजीक आनी अंडर इन्वेस्टिगेशन आसतना हे देवूळ थोड्यांनी हांगा मस्ती केलेली आसा. मस्ती जशी की तांकां खबर आसा हे आर्कियोलॉजिकल सायट म्हणून ही, आनी तरी आसतना तेंच्यांनी गव्हर्मेंट फंड्स घेवन ही बांय क्लीन केल्या. तुमी पळोवंक शकता झाड बीन कट केलेलें हांगा. ही झाडां आनी कसलीच झाडां न्हू की देवाची झाडां, ही सेक्रेट ग्रीव्स म्हणटा तांकां, रुमड वड जावं आनी कसली झाडां ती. तो तुळशी प्लांटर एक आसा, तो तुळशीचो प्लांटर वयर आसलो वयर तो काडून सकयल दवरलेलो आसा. आनी हेतून आमची एक खंय ना खंय आमच्या लोकांची एक रिलिजियस हे जे आसा सेंटिमेंट्स जे आसा ते हट जाल्लेले आसा. ज्या ठिकाणी एका काळाचेर महादेवाचे देवूळ असलें आणि ह्याचे व्यवस्थित पुरावे सरकाराकूय सबमीट केल्ले आसा हांगा भक्तगणांनी. सरकारची स्कीम जी आसा त्या स्किमीन घोशणा जाली 20 कोटी रुपया दवरल्या आनी कितें ह्यो सगळ्यो जाल्यो आनी जुनी पुरातन मंदिरां बांदपाचें पोर्तुगेजांनी उद्ध्वस्त केल्लीं. सुदैव आमचें अशें आसा की गोंयांत आतां म्हळ्यार म्हाका हें खबर नाशिल्लें म्हूण आज आमी मुद्दम आयलें तें जाणून घेवपा खातीर, जाल्यार बाकीच्या ठिकाणां पेक्षा अदीक पुरावे ह्या जागेचे आसा अशें म्हज्या लक्षांत आयलें. आनी तांणी सगळे जे पुरावे जाय हे सबमीट केल्ले आसा गव्हर्मेंटाक. गव्हर्मेंटान जी कमिटी नेमिल्ली आसा डॉक्टर वर्षा कामत हांच्या नेतृत्वा खाली ताका मुदतवाड दिल्या ताणें, पण ताणी सुद्दां येवन ही जागा इन्स्पेक्ट केली आनी ताणें ठरयलें की ही पात्र आसा म्हूण जागा म्हूण ताका कन्सिडर करपा खातीर. आनी त्यामुळे ह्यो जुने सगळे आमच्या पुर्वजांचे दायज जे आसा, जुनो इतिहास, जुन्यो परंपरा, जुने ऐश्वर्य ह्या देवतांचे हे सांबाळून दवरणें हे आमचें कर्तव्य, तें आमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हांगा महादेवाचें मंदीर हाजें परत एकदां पुनरुद्धार करपाची जी योजना आसा त्या योजनेक पूर्ण पाठिंबो गोंयच्यान आमी सगळे जाण मेळून दितले. हो केवळ मेर्शेचो प्रस्न न्हय, हो गोंयच्या संस्कृतीचो घटक आशिल्ल्या एका गांवाचो प्रस्न आसा आनी त्यामुळे तो सगळ्या गोंयचो प्रस्न आसा.